आज एक अशी घटना घडली स्मार्ट सिटीन, एक वेगळे झाड मेळ्ळे। हे जे स्मार्ट सिटीचे गार्डन तुम्ही पळयता, धाकटुले बांधलेले आहा ते स्मार्ट सिटीन, सगळे कडेन बांधलेले आहा फुटपाथीचे सायडीक। थंय एक अशे झाड मेळ्ळे, गांजाचे झाड मेळ्ळे आनी एएनसीक एक कंप्लेन आयिल्ली हांगासर एक गांजाचे झाड ग्रो जाता म्हणून। सो एएनसी हांगासर येयले एक मॉला कडेन आनी सांतिनेज मॉला कडेन आनी एक गार्डनान तेणी आयडेंटिफाय केले ते झाड आनी ते हुमटोवन काडले आनी तेजो वेट चॅक केलो आनी तेज्या उपरांत तेंच्यांनी आतां ते लॅबान व्हेला तेंचे आनी थंय टेस्ट करतले आनी हे कन्फर्म जाला की ते गांजाचें झाड। अशें आमचे स्मार्ट सिटीन वेगळे वेगळे कितें कितें घडटा आनी हे जे गांजाचें झाड आयले कशें हो प्रश्न पडटा की हे जे गार्डन करताले स्मार्ट सिटीचे हे त्या वेळार ही माती खंयच्यान उखलून हाडून हांगा ते गार्डनांचे हितून फिलिंग करून आनी ही झाडां लायिल्ले त्या वेळार एक बी आयले आसतली असो अनुमान लायता। सो हेचेर फुडें एएनसी कितें कारवाई करतले आनी हेचेर कितें रिपोर्ट दितले हे पळोवचें पडटलें। अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा।